राज्यात गुन्हेगारी घडणुकांनी भर पडत असा। सोनारवाडो चाळ सांतिमोळ राया वाठारात खुनाची घडणूक घडिल्ल्यान वाठारात बरीच खवदळ पातळिल्ली। 3 जाण भाड्याचे कुडीत रावताले। 2 रूम पार्टनरांनी काय किरकोळ कारणांक लागून ओडिसाच्या एका दादल्याचो खून केल्लो। एकल्याक पयलीच अटक केल्लो जाल्यार दुसऱ्या दुबाविताक पुलिसांनी आयज अटक केलो। खुनाचे कारण अजून मेरेन गुपीत असा। पुलीस फुडलो तपास करतात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। काल राय हांगा मर्डर जाल्ली ती सोनारबाट जी चाळ आसा ह्या चाळीक मर्डर जाली आनी ती मर्डर जाली ती खांद्रेश्वर साबार म्हणटा त्या 38 वर्साच्या ह्या 40 वर्सां भुरग्या ह्या दादल्याची मर्डर जाली। आनीक ह्या हेजेर एक एक्यूज जो आसा हे सबासीस किशन माजी म्हणटा तेका अरेस्ट कालच केल्लो। आनीक दुसरो मेन एक्यूज जो आसा हो एक्यूज खंय तरी एक्सपॉन्डिंग जाला आनी तो पळोवन गेल्लो। पण आज रबी म्हाजी म्हणटा एक्युजाक हो 28 वर्सांचो भुरगो आसा हेका मायनाकूर तरी पुलिसांनी अरेस्ट केल्ले कडेन आसा आनी सद्या तेका पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसा। हो जेन्ना रबी म्हाजी म्हण तो एक्यूज आसा नंबर 1 हो पळोवन गेल्लो आनी तो प्रत्येका कडेन मडगांवच्यान लिफ्ट मागोन मागोन तो कुठ्ठाळी हांगा पावलो आनी कुठ्ठाळी जेन्ना पावलो तेन्ना खंय तरी एक इन्फॉर्मेशन जे आसा हे जो मायनाकूर तरी PI आसा ह्या PIक मेळ्ळे आनी PIन रोखडेच आपल्याला स्टाफ धरून तेजे लोकेशन काडले आनी तेका कुठ्ठाळी हांगा अरेस्ट केलो। आनी अरेस्ट करतरीक आज जो एक्यूज आसा हो मायनाकूर तरी पुलिसां फुडें आसा आनीक जो PI आसा हो सद्याक इन्वेस्टिगेशन करता आनीक मागीर हेका कोर्टाक प्रोड्यूस करतले कित्याक काय म्हणलें जाल्यार आजून तेका हाडला आजुनूय तेका अरेस्ट दाखयलें ना आतां दाखयता अरेस्ट आनी मागीर तेका प्रोड्यूस करता कोर्टाक आनी तेजे कडच्यान तेणें कित्या मारलें तें कळटलें कित्याक आजुनूय कित्या खातीर मेन मोटो जो आसा हो कित्या खातीर मारला हो आजुनूय कळना। आतां पळोवया मायनाकूरचो PI जो अरुण गांव देसाय आसा हो फुडली इन्वेस्टिगेशन करता आनी तेणें एक टीम काडल्यो। तेणी 2 टीम काडल्यो। ह्या 2 टिमींनी बरें काम केलें आसा। एक टिमीन एक एक्युजा धरलो आनी दुसरी टिमींनी ह्या एक्युजा धरले कडेन आसा। आतां पळोवया की कोर्ट तेका कितले दिसांचो रिमांड दितलो। गोया 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।